दिसपट्टे आयकुपाक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. ऑगस्टाची 31 तारीख 2024. सर्वेस्पोर इस्रायलाचो राखणो. स्तोत्र 121 आणि वोर 4. ना इस्रायलाच्या राखण्यांक न्हीद ना जेम ना. स्तोत्र 121 आमी पळयता, सर्वेस्पोर आमचो तो शरण, आमचो तो आसरो आनीक आमचो राखणो. आनीक ह्या 8 वडींनी 6 फावटी सर्वेस्पोर आमचो राखणो अशें आमकां दिसून येता. आनी हें कितलें बरें काय, 3 फावटी तो म्हणटा ताजी भासावणी आतांच्या पासत, आनीक 3 फावटी आसा पळय ती फुडाराचो पळय ती भासावणी तो आमकां दिता. आनीक खरेंच सर्वेस्पोर आमचो राखणो, तो आमकां राखता आनीक आपल्याच्या रोगतान आमकां तो एक किल्लो कसो सांबाळटा. तो आमच्या सरभोंवतणी उज्याचें एक व्हडलें दुरीग कशें आमकां तो राखता. ताचे पळय उज्याच्यो तलवारी आमकां राखता आनी तो आपल्याच्या आंज बोडव्यांक आमचेर राखणो कसो तो दवरता. मोजस जो देवाचो चाकर जावन आसा पळय, तो देवाचे राखणें आमकां एक सोबीत तरेन तो आमकां सोजमायता. तो म्हणटा ज्या भाशेन भोंवड वयर जी जेन्ना वाऱ्यार पळय ती भोंवता तेन्ना कोमी आपल्याच्या पिलांक कशें आपल्याच्या पांखाट्या खाला राखता, दामता, त्याच भाशेन सर्वेस्पोर आमकां राखता आनी दामता. आनी देवाचें उतर स्तोत्र 191 आनी वोड 4 अशें म्हणटा, आपल्या पाकोट्यांनी तो तुका लिपयतलो, ताच्या पांखा खाला तुका आसरो मेळटलो. सर्वेस्पणान आपल्याची सावळी आनीक आमकां ती एक लिपपाची सुवात आमकां राखून दवरपाची सुवात कशी दवरल्या. आनीक स्तोत्र 91 आनीक वोड 1 ते 3 अशें म्हणटा, जो मनीस भोव व्हरत्या देवाक शरणान येता आनीक सोर पदवेदाराच्या सावळेक बिराड घेता, तो सर्वेस्पोराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरता. तुका वायट करूंक सोडलेल्या शिकाऱ्यांच्या फासांतलो आनीक मोन्नादीक पिडेंतलो तोच तुका निवाडटलो. आयज ह्या संवसारांत पळय जो लोक जियेता तांकां आयज सुरक्षा म्हणटा पळय ती मेळना. ती सारकेच सगळे वाटेंतल्यान उक्तीं आसात आनी तांचे भितर एक भिरांत आसा की केन्ना काय हें दुयेंस येतलें, केन्ना काय कोण म्हाका गाडयेपण करीत, ओ केन्ना काय मेळे ओतमे म्हजेर अटॅक करीत, ओ केन्ना काय म्हजें एक एक्सिडेंट जायत. आनीक हे एक अनाथ भुरग्या भाशेन सारकेंच तांचे भितर जो पळय आशेता कोण तरी म्हाका राखतलो, सांबाळटलो, त्या भाशेन तांचें जिवीत आयज सांबळीत आसा. पूण आमचो आयज सासणीक बापूय जो आसा तो आमकां सांबाळटा आनी राखता. आनीक तोच जो आमचो मोग करता, तो आमकां सोदूंक आयलो आनी ताच्या वेंगेन आमकां तो भितर घेता. त्या पासत तूं भियेनाकाय, कसलेच हुस्के कुती काडिनाकाय, कसलेच उसांबळीन तूं रावनाकाय. देवाचें उतर अशें म्हणटा, स्तोत्र 91 आनीक वोड 5 ते 7. रातचे दास्तेचो वो दिसाचो सोडलेल्या बाणाचो तुका कसलोच भंय आसचो ना. काळोखांत फिरतले पिडेक वो दोनपारचो नाश करतल्या वरिश्ठाक तूं भियोवचो न्हय. तुजे कुशीक ओजार जावन मरून पडो, तुज्या उज्याक 10,000 शेवटोन वचूं, तुजे सुरशीं कसलेंच वायट पावचें ना. सगल्या घरांचेर पळय जें पास्काचें शेळयेचें पळय रगत लायलेलें मोजसा काळार त्या घरांत तांची सगळीं सालवार आसली, तांच्या घरांत तांकां राखण मेवली. ताचे पयले
जेन्ना आमी पळयता इजिप्टान पयलोटो पळय तो सगलो मरून गेलो आनीक पूण त्याच भाशेन तुजी फामील जी पळय जेजू क्रिस्ताच्या रोगता खाला आसरो घेता किल्लो घेता पळय ती साळवार आसतली आनी तांकां राखतलो तो तुका राखतलो आपल्याचे दोळ्याची मावली कशी. देवाच्या भुरग्यांनो, आमी देवाक दिनवासुया कित्याक तोच आमकां सांबाळटा राखता, कित्याक ताका न्हीद ना आनी जेम ना. नियाळ कोर स्तोत्र 40 आनी 1. देव आमचो आसरो, तो आमचें बोळ, कोश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 132, 133 आनी 134. सांजचें वाचप 1 कोरिंथीयांक बरयल्ली चीट 11 वोड 17 ते 30 आनी 4. सरस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.